शेखरनाग गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा क्रांतीवीर चौक थंयसर हांव आहा। हांगासर एक घर डेलिबरेट कंडिशनान आसलेलें एक घर आहा पोरनें, तें आतां डेमोलिश करता। म्हापसा मुन्सिपालिटी आहा, PWD हांगासर आहा, मामलेदार हांगा आहा, म्हापसा पुलीस, ट्रॅफिक पुलीस, PWD इंजिनियर, तशेंच म्हापसा मुन्सिपालिटी इन्स्पेक्टर, इंजिनियर। आतां काम चालू जावपाचें पळय। हांगा JCB येयलेली आहा PWDची। म्हाज्या फुड्यान आतां म्हापसा मुन्सिपालिटी चेअरपर्सन आनी हो जो वॉर्ड आहा वॉर्ड नंबर 10 तिचे कावन्सिलर मिसीस प्रिया मिशाळ हांगासर आहा। मॅडम आयज कितें हांगासर डेमोलिश करपाचें आहा? हय, आयज हांगासर ही बिल्डींग आसा इन डेलिबरेट कंडिशन आसा। बिल्डींग म्हणल्यार घरूच तें, थंयसर राजेंद्र देसाय देशप्रभू अशें हे ओनर आसा आनी ऑक्युपायर आसा तितून डॉक्टर चंदू बोरकर म्हणून। तांकां आमी ऑलरेडी नोटीस सर्व केल्ली पयलीं, ते उपरांत आतां आमी ते डिमॉलिशनाक काडलेली ऑर्डर आसा कलेक्टरा थ्रू आनी आयज तेजें डिमॉलिशन आसा। तितून आमचे कडेन पूर्ण आमचो स्क्वॉड आसा। भितर आमचे पुलीस आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, मागीर ट्रॅफिकाक आसा, मुन्सिपालिटी आनी कलेक्टर PWD सगळीं डिपार्टमेंटां कलेक्टिवली ते आयज डिमॉलिशन हांगासर आयज जातलें। आमचे इंजिनियर येवन आसा ते ओवरऑल डिमॉलिश करतले। आमी लास्ट टायम पळयल्लें की हांगासर कॉलेप्स जालेली ती थोडी एरिया आनी कोणाचेर तरी हांगासर आमचो जो सिटीजन आसा म्हापशेचो म्हाज्या वॉर्डांतलो तेज्या जो प्लेसीर तो न्यूजपेपर विकतालो ते जाग्यार पडलेली म्हणून तेन्ना आमी एक्शन घेवपाक स्टार्ट केल्ली आनी त्या उपरांतच्यान आतां तो प्रोसिजर सोंपलेलो आसा। थ्रू प्रोसिजर आमी आयज हें डिमॉलिशनाक काडलेली आसा आनी परत आमी पळयलें की आनी एक रावंड होल कसो पडलेलो म्हणून तेजेर डायरेक्टली आमी सांगलें की बेगींतले बेगीन ते डिमॉलिशनाक हें कर आनी तो प्रोसिजर कंप्लीट करून आयज तेजें डिमॉलिशन जाता। फूल घर उडयतले? हय जाता, म्हणजे कशें ते लोकांचेर पडना तशें तेजें अरेंजमेंट करतले डिमॉलिश करपाचें आनी ती एरिया आमी लोकां खातीर सेफ करून दवरतले अशें आमचो प्रयत्न आसा। म्हणजे हेज्या पयलीं मुन्सिपालिटीन 7-8 वर्सां पयलीं एक पार्ट उडयलेलो मुन्सिपालिटीन। हय, मागीर ते उपरांत तांकां नोटिसी बी आमी कितलेच सर्व केल्लेले की तुमी डिमॉलिश करा म्हणून, कित्याक तुमचें घर म्हणून, पूण तेजेर कांय तेंच्यांनी एक्शन्स घेवंक ना म्हणून डायरेक्टली कलेक्टराक आमी नोटीस काडून मागीर ते उपरांत कलेक्टरान सगळ्या डिपार्टमेंटांक फॉवर्ड करून आयज हें डिमॉलिशन आमचें आयज कॅरी केल्लें आसा। आतां ह्या दिसांनी आमी पळयता फाटल्या दिसांनी आतां म्हाका एक 8-10 दीस जाले गांव सोडून तुमी असलें घर हे केलें डेमोलिश केलेलें। तरी आनी एक अशें आसा की हितून आनी एकूय घर आसा डिमॉलिश जावपाचें आसा आनी अरावंड आमचे कडेन 9 अश्यो बिल्डींग आयडेंटिफायड केल्ल्यो आसा। बिल्डींग प्लस हावजीस तितूनच आसा, ते लिस्ट आसा ते ऑलरेडी आमी इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे CMच्या लास्ट आमी सांगलेलें की अशें आमचे कडेन खूब म्हापसान आसा ते प्रमाणे आमी फॉवर्ड केल्ली आसा। तितून ती बी थोडी रोखडीच डिमॉलिशनाक आमकां नोटीसी येतल्यो आनी आमी डिमॉलिश करून घेतली। ह्या दिसांनी करतले तुमी? हय, आमचे कडेन जशे नोटीसी येता त्या प्रमाणे डिमॉलिश जातले। थँक्यू मॅडम। हें जें आहा तें मुन्सिपालिटीन 7-8 वर्सां पयलीं हेजो एक पार्ट वयलो उडयलेलो कित्याक सामको डेंजरस जाल्लो म्हणून। लास्ट इयर हेजो एक स्लॅबाचो कुडको पडलो सकयल, रातचो 11 पडलो। तें एक बरें जालें कित्याक दिसाचो त्याच जाग्याचेर ज्या जाग्यार पडलो थंयसर एकलो भुरगो पेपर विकतालो, न्यूजपेपर, हांगासलोच भुरगो ह्या वाड्यावयलो भुरगो तो, तरी बरें दिसाचें पडोंक ना म्हणून तें आतां सामकें डेंजरस दिसता। एक सायड ती आहा ती सामकी डेंजरस आहा, खंयच्या टायमार पडोंक शकता पळय हांगा दिसता पळय। आनी लोक येता वयता हेवटेनसून, ताका लागून सामकें डेंजरस जाल्लें तें आतां एक काम हातीन घेतलां म्हापसा मुन्सिपालिटी PWDन। आतां फूल मोडटा काय जो डेंजरस पार्ट आहा तो मोडटा तें पळोवंक जाय। चेअरपर्सन हांगासर आहा म्हापसा मुन्सिपालिटी। पळय हांगासर पडलेलो एक गुणे पडलेले, हांगासर सामकें सकयल पडलेले आनी त्याच जाग्यार तो पेपर विकतालो। भितर कोण ना मरे?
कोणाचे रस्त्यार ओडून उडोंक जाय कोण हाडूंक जाय रस्तो हाडे आता मरे हांव मरता ते बंद कर म्हणटा व्हायब्रेट जाता रे पयलीं कितें आहा पळय हे बी